एक तोट आशिल्लें. त्या तोटांत तूं एप्पला झाड आशिल्लें. एप्पल पळयलो कुडेन ताका खावका म्हणून मन आयलें. आतां ताणें खंयच्या हाज्यान पळयलें, दोळे हाज्यान ताणें एप्पलाचेर तागेलें नदर गेलें. एप्पल पळयलो कुडेन ताका खावका म्हणून मन आयलें. एप्पल आसा थंय, दोळ आसा हांगा, तोंड आसा हांगा, सो डायरेक्ट कांय येना. सो ताण कसं करता पळय, चमकून गेनू त्या एप्पला झाडा लेगीत वचका पळय. दोळ्यान कांय खावचें जायना. सो ताण कसं करता पळय, चमकून गेनू झाडा लागीं गेलो. झाडा लागीं गेले कुडेन पांयान कसं खावचें जातवे जायना. खावचें असल्यार खंय करता, तोंडान खावका. सो ताण कसं केलें, ताण वचून घेवन हातान काण घेनू हातान हें केलें. पांयान खावचें जायना, हातान मोडलें. हातान कसं खावचें जातवें ना, तेतून ताण कसं केलें, तोंडांत घालें. तोंडांत घाल्यार कसं हें जातवें, तेंकां लास्ट खंय वका, पोटां वचका. सो पोटांत गेलें. हें उठू करत आसतना दोळ्यान पळोवन गेनू, चमकून घेवन त्या झाडा लेगीत वचून गेनू, त्या झाडा वयर चोवन गेनू, हातान काण घेनू, हातांतल्यान तोंडा घालनू, तोंडांतल्यान पोटा वच पर्यंत हें उठूची जावे पर्यंत तेन्ना कोणकी एकलो माली, त्या तोट कोण रक्षण करता तो आयलो. ताण येवन गेनू फाटीर ताका मारलें. ताण येवन गेनू फाटीन मारलें. किंतु हें उठू जाताना, दोळ्यान पळयतना, नाजाल्यार पांयान चमकून वताना, हातान हें करतना, नाजाल्यार तोंडांक घालतना, पोटांक घालतना फाटीक कसलें संबंद ना. केलील दोळ्यान, चमकल पांयान, काडील हातान, घालील तोंडान, तूं लास्ट गेलें पोटांत. बट मार पळय खंय, फाटीक. त्या फाटीक मार जाल्या नंतर उदक खंयतल्यान आयलें, दोळ्यान आयलें. कित्याक आयलें, पळयलें कोणें, दोळ्यान. त्यातून केलेल कर्म कोणें, दोळ्यान. लास्ट भोगची कोणें, त्याची दोळ्यान. त्या निमित्तान तुमी पाप कर्म केलं म्हळ्यार कशी पाप कर्म करता तशी पाप कर्माक फल वैकेची कडेर तुमकां भोगका पडटा.